मॅरिनेट जाऊन ते काय बरं झाला कलर बरो आयला ऍड करपाचें। हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल। कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच आसा आणि बरीच आसपाक जाय आणि आमी बी बरी आसा। सो हे दिसांनी पावसान खूपच धरला न्हू संडे, आणि इतको पावस पडला संडे आणि ट्यूजडे, खूपच म्हटल्यार खूपच कंटिन्युअस चालू आसलो पावस। आणि संडे म्हाका घरा येवपाक जाय आसलें सांजचे, पण पावसाक लागून म्हाका येवपाकूच मेळना। मम्मी म्हणपा लागली नाका तूं राव म्हणपा लागली, बाबूक बी घेवन वचनाका म्हणपा लागली, कित्याक पावसान बी मागीर थंडी बी जातली न्ही म्हणून। सो हांवें त्या दिसा रावलें आनी त्या खातीर म्हाजी व्हिडिओ बी खूब लेट जालो अपलोड जावपाक। तो सामको नेटवर्क प्रॉब्लेम आसलो। सो आयताराची आमी कितें आयताराक शूट केली पळय, आनी दहीहंडी बी शेनवाराक शूट केली, पण 2 दीस जावन मागीर म्हाजी अपलोड जाली। सो म्हाका बी खूब वायट दिसलें की तुमकां बी लेट पळोवपाक मेळटली व्हिडिओ म्हणून, बट कितें करतलें, आनी कांय ऑप्शनूच नासलो म्हाजे कडेन। तरी हांवें खूब ट्राय केली, पूण अपलोड करतना एरर येवपाक लागलो। सो म्हटलें आसूं, मागीर लेटूच जालें लेट। सो आनी एक न्ही म्हाका तुमकां एक इन्सिडंट शेअर करपाक जाय आसलो। सो तुमकां सांगता हांव कितें जालें तें। आमचें बेडरूम आसा न्ही, तेजे भायर न्ही एक हॉल आसा बारीकसो। सो थंय आमी कितें करता, बाबूचे कपड्याचे स्टँड फॅना पोंदा रातभर दवरता सुकपाक लागून, कित्याक आतां पावसा लागून कपडे सुकना न्ही, आनी ल्हान भुरग्याचे तुमकां खबर आसा कपडे खूबच जाता। सो आमी थंयच डेली थंयच रातभर फॅन चालू दवरताली आनी फॅना पोंदा स्टँड ते सुकताले मागीर कपडे, सकाळ जाता म्हणल्यार सुकताले। सो पयर राती कितें जालें, पयर काय काल राती कितें जालें, इलेक्ट्रिसिटीची ती वॉल्टेज आसा ती हाय जाली दिसता, आनी फूल तो फॅन भितर मोटर आसा न्ही तो फूल जळ्ळो आनी राधाकृष्णाची फ्रेम लायिल्ली थंय, ती बी रातभर आमी चालूच दवरता। सो तिजी बी वायर सगळी जळ्ळी। सो करिशान मागीर सकाळीं उठोन 4 कितें उठोन तेणी चॅक केलें पळय जाल्यार सगळी वायर बी जळयली खंय। हांवें पळोवना, तो म्हणपा लागलो म्हाका मागीर कामां वयतना सांगपा लागलो अशें अशें जालें म्हणून रातचें। आनी मागीर रातचें मागीर इलेक्ट्रिशनाक आपयलो सांजचो, तो कामां सुटोन आयलो की। सो तेणी बी सगळें चॅक केलें, तो म्हणपा लागलो सगळे मोटराचे भितर सगळे जळ्ळे म्हणपा लागले पार्ट्स, आनी राधाकृष्णाची फ्रेम आसली ती बी जळ्ळी, ते हे जळ्ळे म्हणपा लागले वायर, तेजे लायटीचें न्ही तें कनेक्शन आसलें। सो म्हाका तें खूब वायट दिसलें हे जळ्ळी म्हणून, कित्याक तें म्हाका गिफ्ट मेळ्ळें, वेडिंग गिफ्ट, आमचे कंपनीचे स्टाफान दिल्ली ती फ्रेम। सो ते इलेक्ट्रिशियन मागीर सांजचो आयलो आनी तेणी ते फॅन आनी फॅन व्हरोन तेणी हे मोटर येयला, ब्लेड्स तश्योच दवरल्या आनी दोनी फ्रेम घेवन गेलो तो आतां। सो जाल्यार पुरो म्हणटा हांव, पळोवया आतां आयज बी घेवन आयलो जाल्यार। सो तुमकां दाखयता हांव कशें आशिल्लें तें। हांगाच आसा तें, हांव आतां बेडरुमान दुसऱ्या बेडरुमान आशिल्लें। हो फॅन आशिल्लो आनी हांगा आमी बाबूचे स्टँड दवरता कपडे सूक घालपाक, आनी हांगा न्ही फ्रेम लायिल्ली राधाकृष्णाची अशी। इलेक्ट्रिशियन तो म्हणपा लागलो की ते जळ्ळे म्हणपा लागले, म्हाका दिसता ते शॉर्ट सर्किटूच जालें आसतलें। राधाकृष्णाची फ्रेम जाल्यार पुरो म्हणटा हांव, आनी ती बरी दिसता ती फ्रेम, आनी तेका लायटींग बी आसा। सो पळोवया आतां सांजचें कळटलें। आनी नेबराचे बी बल्ब गेलो खंय, सो म्हाका दिसता ते शॉर्ट सर्किट जालें आसतलें, जाल्यार वॉल्टेज बी कितें प्रॉब्लेम जाला आसतलो। सो हांवें कितें तुमकां हो इन्सिडंट शेअर केला की तुमकां बी अवेअर करचें की रातचे जाता तितके ते इलेक्ट्रिकल एप्लायन्सीस आसा न्ही ते मातशे ऑफ करूनच दवरा म्हणून, कारण रातचे आमी न्हिदेन आसता न्ही, आमकां खबर आसना कितें उजो पेटलो कितें जालें जाल्यार सांगपा येना न्ही, ल्हान भुरगीं आसता। सो तें कळना म्हणून तुमकां म्हटल्यार तुमकां शेअर करया की अशें अशें जालें आमगेर म्हणून। सो तुमी बी कॅर घेया तुमची, आनी सारके एप्लायन्सीस बी सारके ऑफ करा, आतां पावसा दिसान तरी सामकें। आनी आमच्या हांगासर न्ही लायटीचे ते सकयल काम बी चालू आसलें, ते अंडरग्रावंड करता पळय ते खणून ते वायरलेस कितें तरी तेंचे आसता न्ही चालू, अंडरग्रावंडान वायर घालता ते। सो तें काम आसलें, तेका लागून कितें प्रॉब्लेम जालो काय कितें तें आमकां कळना, आनी आमकां आवाज बी तसो कांय येवना। बट सकाळीं 4 करीश चॅक करी, सो तेका बी आयलो काय हांवें विचारुना तेका। आनी आतां जेवणाचें म्हटल्यार आतां पावसान नुस्तें बी कांय मेळना न्ही, सो म्हाका बेजार येता जेवण सुद्दां जेवपाक। वेज म्हटल्यार दाळ केले, काल छोले केल्ले, सदां कितें म्हणून वेज करतलें हांव। सो म्हटल्यार आतां आयज कितें स्पायसी कितें तरी खावया म्हटलें। सो सांजचे हांवें करिशाक सांगला की मशरूम घेवन यो, मशरूम चिली करुया म्हणून। सांजचे हांव चिली करतलें आनी तुमकां बी दाखयता हांव म्हाजी रेसिपी। सो तुमकां आवडली जाल्यार चेक करा मागीर। सो बाय बाय, स्टे ट्यून। हाय गायज, वेलकम बॅक।
सो करिश आयलो आता, खूप लेट झाला ताका येवपाक, 8:30 जाली आता ऑलमोस्ट. सो मशरूम घेवन आयलो तो आनी मातशें सामान बी बाकीचे टमाट बी म्हाका जाय आसले, कॅप्सिकम ते बी हाडले. आनी आता हांव फास्ट फास्ट चिली करपाक स्टार्ट करता आनी तुमकां बी दाखयता म्हाजी रेसिपी. सो पळया आता हांवें रेडी करून दवरला. पळया कोथमीर काडल्या, मागीर हे लसूण आनी जिंजर, आलें आनी हिरवी मिरची आनी हे बी कट केले हांवें मशरूम. बरे आसा मशरूम. आनी न्ही हे पयलू न्ही हांव हे ब्लॅक आसा पळय ते काडटाले, बट म्हाका मागीर कोणी सांगलें की ते काडप आसना म्हणून, तितून बी न्यूट्रियंट्स आसता म्हणून. सो आतां हांव ते काडिना. सो तुमी बी सांगा म्हाका तुमी काडटा काय ना ते. सो आतां हांव हेजी पेस्ट करता आनी तेका लावपा टायमार एका मशरुमाक लावपा टायमार तुमकां मेळटा. ओके, चला तर. सो हे तुमी पळोवपाक शकता की म्हाजी अशी तरेन पेस्ट तयार जाल्ली आसा. सो ही आतां हितून घालता हांव आनी मिक्स करता. सगळी अशी सारकी सगळी काडप आनी मिक्स करपाची. मीठ घालता आणि थोडीशी हळद घालता. सो हे आता बरे मिक्स करपाचे, पेस्ट, हळद आणि मीठ आणि न्ही हेका मॅरिनेट जावपाक दवरपाचे. सो बाकीचो प्रोसेस करता म्हटल्यार हे बरे मॅरिनेट जावन येतले 5-10 मिनटां तरी. सो बरे सगळे बरे लागता मागीर पेस्ट सगळे बरे, मागीर टेस्ट सुद्दां बरो येता मागीर. सो अशें बरें मिक्स करपाचे आनी थोडो टायम मॅरिनेट करपाक दवरपाचे. सो हे आतां मॅरिनेट जावनी, बाकीचे कांदो बी आसा तो शिनता आनी मागीर तुमकां मेळटा. सो गायज आतां हांव स्टार्ट करता म्हाजो प्रोसेस. सगळ्यात पयलू तेल घालता. घालता कांदो, ऑनियन. ऑनियन हांवें बारीकूच चिरला. तशीच खूप जाणां चिली म्हटल्यार ऑनियन मोठो चिरता, बट म्हाका बारीकूच आवडटा म्हणून हांव बारीकूच चिरला. कॅप्सिकमाचे बी कुडके पडले थोडे थोडे. बरो असो गोल्डन ब्राऊन लावपाक जाय कांदो. सो तुम्ही पळोवपाक शकता की गोल्डन ब्राऊन जालो कांदो म्हाजो. आता तितून हांव कॅप्सिकम ऍड करता. कॅप्सिकम बी तळसोवपाक जाय बरी, बरो असो मोशी जावपाक जाय तळसून. टमाट बी घालता. टमाट हांवें कमीच घेतला कारण मागीर म्हाका एंडिंगाक सॉस बी घालपाचें आसता न्ही, ताका लागून टमाट थोडेशें घातला बेश्टे. सो हे आतां बरें तळशिता आनी मागीर तुमकां मेळटा वचून जाली. सो म्हाजे आतां सगळे तिनू इंग्रेडियंट्स बरे तळसून जाले, कॅप्सिकम, टमाट आनी ऑनियन, कांदो. सो आतां हांव मॅरिनेट केल्ले मशरूम घालता. पळोवपाक शकता मॅरिनेट जावन ते काय बरें जाला, कलर बरो आयला. ते ऍड करपाचें सगळें. ती उरता ती सुद्दां घालपाची. पेस्ट
काय बरो कलर आयला। आणि आता तळसून जाले की नी तून गरम उदक घालपाचे। थंड उदक घालपाक जायना, गरम उदक घातले की टेस्ट बरो येता। आणि हांव नी मसाले बी सदांच मागीर ऍड करता, कारण थोडे कितें करता पयलू ऍड केले नी जाल्यार ते मागीर उदकान इवॉपरेट जाता मसाले आणि त्याचा टेस्ट बरो येना तसो। उदक बी मातशें सुकपाक पावले न्हू तेन्ना सगळे मसाले ऍड करता, सो तो मागीर इवॉपरेट जायना सगळो मसालो बी। सो आता हितून उदक घालता गरम उदक घातला। तुम्ही पळोवपाक शकता वाफ येता ती। आणि आता हांव तापून दवरता, शावेन हांगा तापून दवरता। तुम्ही पळोवपाक शकता अशे तरेन म्हाजे आता सगळे शिजला, मशरूम बी सगळे, उदक मातशें कमी जाले। आता हांव मसाले ऍड करता आणि हांव मातशें ग्रेवी मातशी पातळ दवरतलें, कारण न्ही म्हाका रायसानूय बी म्हाका घालून खावपाक जाय आणि ब्रेडूय बी हाडल्या थंयच्यान, प्लस रायसानूय म्हाका खावपाक जाय म्हणून हांव मातशें पातळूच दवरतलें। आनी आतां हांव ऍड करता मसालो। पयलीं घालता गरम मसालो, मागीर घालता मिरची पावडर थोडोसो स्पायसी जावपाक, हे घालता एक मॅगी क्यूब। हे जाय जाल्यार स्किप करपाक शकता, म्हाजे कडेन आशिल्ली हांव घालता आतां। अशें घालपाकूच जाय अशें कंपल्सरी ना, तुमी स्किप बी करपाक शकता। बरें दवरून घेता, तो कलर तुमी पळोवपाक शकता। मातसो मसाला आनी इल्लो घालता, कारण म्हाका मातशी स्पायसी जाय म्हणून। एका मातशें आतां मसाले आनी सगळे शिजसर मातशें दवरता। सो अशे तरेन भाजी जाल्ली आसा। सो आतां हांव लास्ट पार्ट म्हटल्यार कितें घालता, थोडेशे सोया सॉस। अशें एकदम चड पडटा न्ही म्हणून हांव अशें चमच्यान घेता, बिकॉज ते चड घालप आसना, इल्लेशे थोडेशे घालता। आणि हे बी सोया सॉस बी स्किप करपाक शकता, अशें कंपल्सरीशें ना। तितून इल्लेशे थोडेशे सॉस घालता। तुम्ही पळोवपाक शकता काय बरो कलर आयला तो चिली। तुमकां जाय जाल्यार तुमी उदक कमी घालपाक शकता। थोडेशे मीठ घालता, मीठ थोडे घालता कारण हेका घातलेलें न्ही ऑलरेडी मशरुमाक म्हणून। सो तुमकां ब्रेडाक लावून खावपाक जाय, चपातीक लावून खावपाक जाय जाल्यार मातशी सुकी करपाची। आणि लास्ट फायनल आयटम ऍड करता हांव कोथंबीर गार्निशिंग करपाक। बरें मिक्स करता, सगळे सायडीचे बी सगळे मिक्स करता बरें। सो अशे तरेन म्हाजी मशरूम चिली रेडी आसा। सो तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका। सो बाय बाय, गुड नाईट, टेक केअर।